In a unique but unusual situation, several banners have been placed in key locations in Vasco that question MPT over the Ganesh Visarjan sites next year if MPT acquires the Kharewado and Baina beaches as part of its ambitious expansion plans. The banners that have been put up at the Kharewado beach, Baina beach and other Ganesh Visarjan sites have evoked mixed reactions from locals and Vasco-based social activists. While the MPT acting chairman has said that the MPT has not disturbed the social fabric of the society and will not be stopping any activity unless it is objectionable. Team clear येवपाक जाय पहिली की तांचो आता POL भरतेता आणि पब्लिक हियरिंग दोला पुढल्या महिन्याच्या 5 तारखेला. MPT ने पहिली क्लियर येवपाक जाय की पब्लिक हियरिंगा वेळार तांच्यानी सांगपाक जाय की थोय कंपाउंड वॉल अकॉर्डिंग टू आमचे प्रपोज प्लॅन ऑलरेडी थोय दाखयता की कंपाउंड वॉल घालपाचे आसा म्हणून रायट अप टू आमच्या हिंदू क्रिमेटोरियमा पर्यंत. पूण आता एकदा कंपाउंड वॉल घालो काय ना आता MPT लोकांक सोडटा पास काडटलो जाल्यार तुवें पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट हाडपाक जाय आनी कितें खूब फॉर्मेलिटीज आसा. तर फाल्यां आमी गणपती विसर्जन करपाक वतले आमकां फ्री पॅसेज आसतली थंय काय ना आनी आसतली जाल्यार ते बरोवन दितले काय तोंडांनी सांगतले काय फुडे सगळ्यांक फोटिंगपणां केल्ल्या तशें करपाचें आसा म्हणून म्हाका तांकां विचारूंक जाय. अशेंच तांच्यांनी बायणा सुद्दां एक जेटी बांदिल्ली आसा जी तांचो फर्स्ट आतां तांचो हें तो घालपाचो एकदां ऑक्युपाय कशी करपाची बीच म्हणून पयलींच तांच्यांनी एक MPT टर्मिनल आनी हें तें म्हणून एक बोर्ड सुद्दां लायिल्लो आसा थंय थंय ते हळू हळू तांचो एक्सपान्शन प्लॅन दाखयता की थंय तांचो एक्सपान्शन प्लॅन आसा म्हणून तांच्यांनी क्लियर कट कितें तें एकदांच सांगून काबार करपाक जाय बाबा आमी हें करचें ना किंवां करतले कितें तें अशें लोकांक हातून कन्फ्युजनान दवरूंक जाय. MPT जे पोस्टर मारले सगळे वास्को जी बी आसा ती तशीच आमच्या बायणा बिचार हांवें म्हणणे ते म्हणटा तेंचो लँड एक्वायर केलो म्हणून हो सगळो जो बर्थ बांदूंक सोदता ते इनकेस जर बर्थ बांदलो जे हांगा मोठ्या प्रमाणेन जे गणेश उत्सव जेन्ना चतुर्थी येता तेन्ना गणपती बुडोवपाक वास्कोका संबंद ह्या जे आमचे माळमळे उरिल्ले सगळे हे जे लोक आसा ते बेलाबाय पर्यंत संबंद वास्कोचे लोक हांगा गणपती बुडोवंक येता त्या खातीर ह्या MPT चेअरमॅनान कितें प्रोविजन दवरलेलें आसा वास्कोकार गणपती बुडोवपाक फुडल्या वर्सा या तेज्या पयले फुडल्या वर्सा जाल्यार हें MPT हें प्रोविजन दवरपाचें जनते खातीर हांगा गणपती बुडोवपाक विसर्जन करपाक आनी हें आमी वर्सान एकदां करता विसर्जन जाल्यार जर कितें जर ते प्लॅना भितर दवरतले प्रोविजन वास्कोकारांक जाल्यार तेणी चॅरमॅन आमकां सांगचें बाबा हें आमी एलावड करतले ह्या हितून दर्यान आमकां वास्कोकारांक गणपती बुडोवंक मेळटले म्हणून तो जो कितें प्रोजेक्ट हाडटा तो आमकां खबर ना मात तरी पूण जर प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार आमकां प्रोविजन दवरपाचें हें वास्कोकारांचें मत आनी म्हाजें मत आसा की गणपती विसर्जन करपाक जें एकूच जागा उरल्या वास्को म्हणटा ती हो ही जी वास्को बे आसा ती कार्यावळ As per the act, the water limit up to 50 yards is becoming part of MP. We are not stopping any activities what's happening. Until it is becoming objectionable to that. We never disturb the social fabric of us. Bureau Report, Don Bosco Channel.